सगळ्यात पयलीं देव माडयेश्वराका नमन करून आयच्या ह्या साळ गावात आमी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाच्या वतीन कंस्ट्रक्शन ऑफ द बराज फॉर द 250 MLD ऑफ द रॉ वॉटर पंपिंग स्टेशन एट द शापोरा रिवर एट साळ आनी इब्रामपूर वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जे उदक आमकां बिचोले परत बार्देज आनी पेडण्यां ह्या 3 तालुक्यांक सप्लाय करपा खातीर आजचो फावंडेशन स्टोन आमी हांगासर घातला। त्या फावंडेशन स्टोनाक आमच्या मदीं आमचे WRD मिनिस्टर जांच्यांनी तुमकां पुराय प्रोजेक्ट एक्सप्लेन केलो बाब सुभाष शिरोडकर, तुमचे स्थानीक आमदार बाब डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, आमचे EDCचे चेअरमॅन श्री सदानंद शिटानवडे, आमचे पेडणेचे आमदार बाब प्रवीण आर्लेकर, जिल्हा पंचायत सदस्य, सरपंच, पंच आणि समोर असलेल्या साळ गावातल्या माझ्या मोगाळ भावांनो आणि भयणांनो, माझे पत्रकार मित्र, सुभाष शिरोडकर हांच्यांनी सांगले की मार्च म्हयन्यात सुद्धा 350 कोटी रुपया सँक्शन दिता आसतना, नाबार्डा कडल्यान लोन घेता आसतना हांव मात्तूय डगमगूंक ना। हांवें मुद्दामून मेन्शन करता। हे कित्याक? कारण एखादो अर्थमंत्री म्हणून, फायनान्स मिनिस्टर म्हणून, चीफ मिनिस्टर म्हणून फुडल्या म्हाका 4 वर्सांचो विचार करपाचो आसता। म्हाका 4 वर्सां जर राज्य चलयतलो, पयशे कितले येतले, पयशे कितले हांव डेव्हलपमेंटाचेर मोडटलो, पयशे कितले हांव लोकांच्या सॅलरीचेर मोडटलो आनी हाज्या फुडें भरती कितली जावपाची आसा हाचो विचारूय म्हाका करचो पडटा। पण तो सगळो विचार करून सुद्दां मार्च म्हयन्याच्या 20 तारखेक सुमार 350 कोटीक, ऑलमोस्ट 340 कोटीक नाबार्डा कडल्यान लोन अंडर RIDF घेवपा खातीर हांवें सँक्शन दिलें आनी वीच इज ऑलमोस्ट म्हणजे 3.5% रेट ऑफ इंट्रस्ट। आमी एक्चुअली लोन घेता ती 7% म्हणजे बँकेच्या रेट ऑफ इंट्रस्टान। हे कित्याक हांव मुद्दामून सांगता? फुडल्या 2 वर्साच्या उपरांत गोंय राज्याक लोन घेवचें पडचें ना। आमी ज्या पद्दतीत प्लॅनिंग आनी फायनान्शियल मॅनेजमेंट चलयलां, मायनिंगांतल्यान येवपी येणावळ आसतली, GSTचे वाडलेले कलेक्शन्स आसतले, आमी म्हणटा की आमी जो टॅक्स दिता तेजे वाडलेले येणावळ आसतली, आमची एक्सायज डिपार्टमेंटांतल्यान येवपी येणावळ आसतली आनी आजून 2 वर्सांनी आमकां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान येवपी आमचो 36% शेअर आसतलो। ह्या सगळ्यांतल्यान आमकां खंयचेच बाबतींत राज्याच्या तिजोरीक लोन घेवचें पडचें ना। म्हणून तर अशा पद्दतीत 350 कोटीचें सँक्शन दिता आसतना म्हाका मात सुद्दां म्हणजे भंय दिसना। आमी हाजो विचार फुडल्या 25 वर्सांचो करता। हांवें मुद्दामून सांगलें, आज हांव मुख्यमंत्री आसां, म्हाका म्हाज्या राज्याच्या फुडल्या 25 वर्सांचें प्लॅनिंग, घडये 25 वर्सांनी हांव काय मुख्यमंत्री आसचो ना, म्हणजे बऱ्याच जाणांचो विचार आसता हांव फुडलो कित्याक विचार करूं ना। फुडलो विचार राज्याचो, राज्याच्या लोकांचो करप हें म्हजें काम आसा। हांव आत्तां त्या खुर्चेर बसता आसत आत्ताच्या घडीक लोकांक उदक आसतलें, लायट आसतले, रस्ते आसतले, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आनी फुडल्या 25 वर्सांक प्लॅनिंग कितें करपाक जाय ताजो फावंडेशन स्टोनूय आतांच घालपाक जाय। म्हणून तर आयज आमी शापोराच्या ह्या रिवराचेर 350 कोटी रुपया स्पेंड करून बराज बांदता। त्या बराजाच्या वतीन म्हणजे आमी व्हडलो रिटेनिंग, इन शॉर्ट इट इज एन बीग बराज। म्हणजे आतां आमी पळयताले की पयलीं व्हडले व्हडले आमी खांबे घालताले स्लॅपाचे आनी तितून आमी फळयो घालताले उदीक आडोवपाक, आनी त्यो फळयो मागीर जर चुकून पावसान धा काडपाच्यो उरल्यो न्ही रे जाल्यार दोशी वाटेन वोवूर भरता। दोशी वाटेन म्हणजे आतां तशें जायना। मदीं मदीं ते म्हणटा ना म्हाका फळयो काडूंकूच येता ना, इंजिनियर सांगता, आनी उदीक भरलें म्हणटा तो, आतां कश्यो काडटल्यो काय म्हणून। पण आतां आमी जी न्यू टॅक्नीक, म्हणजे इन केस अचानक जरी उदीक तिराळीचें सोडलें आनी उदीक अचानक जरी भरलें जाल्यार ती सोडपाचें इट इज ऑन बटन। द सेम आमी आत्तां हांगा जें करता म्हणजे साळ आनी इब्रामपूर हेच्या मदीं जी बराज आमी बांदता, मुद्दामून जर कोणाक पळोवपाक जाय आसत किंवा कोण जर चुकून म्हणजे वाळपयच्यान उजगांव जर येता आसत रस्त्याच्या तेकोनूच म्हणजे 1-2 मिनटान सकयल गेले काय ना तुमकां पळोवपाक मेळटलें। म्हणजे एके वटेन
म्हज्या मतदारसंघातलो आंबेशी गांव आनी दुसरो गांजे, थंयसर ही बराज बांदलेली आसा आनी थंयसरूय बी इट इज ऑलमोस्ट 250 mld उदक आमी स्टोर करता आनी इट इज वन ऑफ द बेस्ट टॅक्नीक आतां पर्यंतच्या सगळ्या बऱ्यांतल्या बरो प्रोजेक्ट थंय कंप्लीट केला. म्हणजे इन केस उदक भरलें सुद्दां आसत जाल्यार एकाच बटनाचेर आमी जी गेट आसता पळय न्ही ती गेट ऑटोमॅटिकली वयर येता आनी आमकां जेन्ना जायी ती ऑटोमॅटिकली सकयल वता. म्हणजे फळयो काडपाच्यो आनी घालपाचें काम सोंपलें. नवीन टॅक्निकींतल्यान सेम वे आमी हांगासर त्याच धर्तीचेर तो बराज बांदता आनी हो बांदल्या उपरांत म्हणजे वेगवेगळे फायदे जे आसा हे तुमी लक्षांत घेवपाक जाय. कारण दोतोराक खबर आसा की आमकां हितूंतल्यान फायदे कितें कितें जातले ते. एक म्हणजे पयलीं नो डावट तुमी जें म्हटलां की इन फ्युचर आमी दुशी वटेंतल्यान जें उदक भरताले, वोवूर येताले, ते वोवूर इब्रामपूरूय येवचें ना आनी साळानूय बी येवचें ना. तांकां दोगांयकूय ज्यो रिटेनिंग वॉल जाय म्हणजे दोतोरान ऑलमोस्ट 90 crores of rupees हेवटेंची रिटेनिंग वॉल बांदपाक आनी तेवटेंची म्हाका दिसता अजून प्रविणान फायल दिवंक ना. पयलीं फायल दी आनी मागीर ताका सांग. त्या ती फायलूय दिवप गरजेचें आसा. ती फायल हे कित्याक सांगता, लोकांचें सहकार्य ना जाल्यार विकास कामां करप जायना. सायडीकचो म्हणटा म्हाज्या थंय कित्याक हे काडटा काय म्हणटा ती भितर गे भायर. नो डावट लोकांनी NOCs दिवच्यो पडटल्यो जाल्यारूच तें पॉसिबल आसा. आनी ताका लागून आमी दोशी वटेंतल्यान रिटेनिंग वॉल आमी काडपाची आमची तयारी आसा. आनी त्याच बरोबर उदकाची स्टोरेज कॅपेसिटी आमी खूब मोठ्या प्रमाणात वाडयता. आज जर तुमी पळयशात जाल्यार कलंगूट, परत ऑल्डोना, पर्वरी आनी इन फ्युचर हेवटेंतल्यान परत पेडण्या आनी मांद्र्या ह्या दोनूय लोकांक जे एप्रील आनी मे जी शॉर्टेज जाता तांची तान भागोवपा खातीर आमी हांगासल्यान उदक लिफ्ट करून म्हणजे खूब जाणांक एक्झॅक्टली आमी कितें करता नक्की हें खबर ना. नो डावट ताज्या पयलीं तुमकां जें उदक जायें म्हणजे दोतोरान म्हटलां तसो ऑलरेडी PWDन ताका एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिलां. फायनान्शियल एप्रुवल दिवपा खातीर थोड्याच दिसांनी फायल म्हाज्याय कडेन येतली. दोतोरान ते पयलीं प्रॉमीस घेतला ती बेगीन जावपाक जाय म्हणून. मागीरूच हो प्रोजेक्ट करुया जाल्यार आपूण लोकांक आफयता म्हणालो. ओके त्या ती तेय बी जाता तितके बेगीन तोय प्रोजेक्ट तुमचो म्हणजे हांगासले रॉ वॉटर काडून हांगाच प्युरिफाय करप आनी हांगासल्याच लोकांक डायरेक्टली प्युरिफाय करून तें उदक दिवप होय प्रोजेक्ट सँक्शन जातलो. आत्तां हांगासल्यान आमटणे आमी पंप करून धाडटा उदक आनी आमटण्यांतल्यान बाय ग्रॅविटी म्हणजे ताका पंप करचो पडना. आमटणे वयर असल्या कारणान थ्रू ग्रॅविटी डायरेक्टली प्रेशरान उदक अस्नोडा वता आनी अस्नोडाच्यान उदक लिफ्ट करून आमी बाकी सगळी कडेन व्हरता. म्हणजे हे सगळे प्रयोग करता आसतना आमी तुमच्या स्थानीक गांवाचोय बी विचार सातत्यात करता. आनी ताकाच लागून म्हणजे साळ आनी इब्रामपूर हाजी कनेक्टिविटी एस्टाब्लीश करपाची आमची तयारी आसा. दोशी वाटेंतल्या जर जाग्याकारांनी जर जाग्याचो जर प्रश्न सोडयलो, मेन रोड कनेक्ट करपी 4 व्हिलर वचपा खातीर सेम बराजा वयल्यान 4 व्हिलरूय बी वचप शक्य आसा. आमी हेवी व्हिकल्स म्हणना बट निदान 4 व्हिलर्स ज्यो दोशी वाटेंतल्यान वचोंक जायो त्यो. आतां हांव इब्रामपूरच्याय सरपंचा कडेन उलयतालो की रोड कनेक्टिविटी करपाचो जागो तुमी दियात, आमी साळांतल्यान इब्रामपूर तुमकां जोडून दिता. म्हणजे फक्त बराज बांदिना तर 2 गांव पुला मार्फत जोडपाचो. म्हणजे आमी फक्त एखादो बराज बांदता आसतना ताका पुलूय बांदता. म्हणून हांवें म्हटलें की गांजे आनी आंबेशीचो जर तुमी बराज आनी पूल पळयलो जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें आमकां म्हणजे म्हाका खबर आहा थंय कितें एक्झॅक्टली जातलें. तें चित्र म्हाज्या दोळ्या मुखार आहा, पळयतल्यांक कळचें ना. म्हणून म्हटलें इट इज एन कनेक्टींग विलेज. दोनी गांव आमी एकत्र जोडपाक शकतले आनी तो एक आमचो प्लस पॉयंट आसतलो. उदकाची तर आमी कॅपेसिटी वाडयतलेच, उदकाचो फ्लो वाडयतले आनी ताज्या भायर निश्चित रित्या आमकां प्रायमरी रॉ वॉटर काडून हांगासरल्या लोकांक दिवप हेंय काम खूब मोठ्या प्रमाणात आमी करपाक शकतले. उरता उरलो शेतकऱ्यांचो विशय म्हणजे हांव आत्ताच तुमच्या माजी सरपंचाक विचारतालो कितले जाण शेतकरी काय म्हणून. म्हाका म्हणटा तो 450 शेतकरी. बट म्हाका जाल्यार पळयल्यार दिसना 50 जाण कोण तरी बरें उदक वापरता. हांवें खूब कडेन पळयलां
की इरिगेशनांतल्यान उदक खूब मोठ्या प्रमाणात आमी दिवपाक तयार आहा, बट ते जर फुकट तुमकां दिलें न्ही रे जाल्यार तेजी किंमत ना. हांव खरेंच सांगता, कित्याक किंमत ना म्हणून सांगता तें हांव. आमी नळाचें उदक 16 क्युबिक मिटर फुकट दिवपाक सुरवात केली. आज गोंयांत 40% लोक फुकट उदक पिता, बील फारीक करिना. हात कर जागा, हात वयर करा कोण कोण बील फारीक करिना. की झिरो बील कोणा कोणाक येता हात वयर करा. विशांताक सुद्दां झिरो येता. झिरो बील येना तुका? बाकीच्यांक कोणी बिलूच पळोवंक नासतलें हालीं. बील पळयला कारण फारीक करचें पडना. बट एक गजाल सांगता हांव, झिरो बील येवन सुद्दां आमच्या उदका म्हणजे आमकां जो उदकाचो रेव्हेन्यू येतालो तितूर आनीक 25 कोटी रुपया चड येवपाक लागल्या. लोकांनी आतां बील येतलें म्हणून उदीक इल्लें कमी वापरपाक सुरू केलां. म्हणजे आमी उदक सेवूय करपाक लागल्या. म्हणजे फ्री दिता आसतना आमी तो जेन्ना विचार केलो 16 क्युबिकाच्या वयर वचत जाल्यार वांगडाच तुमकां 150 रुपया बील येतलें. म्हणल्या उपरांत लोकांक झिरो बील येता म्हणून लोकांनी उदक सुद्दां कमी वापरपाक सुरवात केल्ली आसा. आयच्या घडीक आमी त्या ती इरिगेशनान सगळ्या जाणांक आमी उदक दिवपाची आमची तयारी आसा. आमी जितक्या जाणांक तुमकां उदक जाय, म्हाका दिसता केपी हांगासर आसा, ताका तुमी डिमांड तुमचो सांगचो तुमकां कितलें उदक जाय आनी मिनिमम पयशे आमकां फारीक करचे. आमकां मॅक्झिमम पयशे नाका, मिनिमम पयशे इतक्याच खातीर करचे कारण तुमकांय तेजी किंमत कळपाक जाय. कारण आमी आत्तां तुमकां उदक पिवपाक दिता तेजी किंमत कोणाक खबर आहा? नळाचें उदक तुमच्या घरान येता, तुमकां तें उदक तुमकां कशें पडटा आनी आमकां कशें पडटा हें कोणाक खबर आहा म्हाका सांगचें? कोण सांगूं शकता? तुमकां कशें पडटा? पर क्युबिक मिटर कितले? पर क्युबिक मिटर कितले कोणाक खबर ना? 2.75 रुपया 2.75 पैसा पर क्युबिक मिटर हे तुमकां पडटा. आनी आमी आतां न्हंयच्यान उदीक काडटा, तें प्युरिफाय करता आनी नळांतल्यान तुमच्या घरा कडेन धाडटा. आमकां कितले पयशे पडटा जाणा? कोण सांगूं शकता? 16 रुपया. 16 रुपया आमकां पडटा. म्हणजे ऑन एन एवरेज 13 रुपया सरकार बेर करता तुमकां उदीक दिवपाक. तुमकां दिसता हांव बील दिता मरे, उदीक धाडूंक कितें जालां? पूण ताका थोड्या जाणांक गाळी सांगूंक मेकळे तांकां, इंजिनियरांक आमच्या, आमी बील फारीक करिना काय म्हणून. बट 16 रुपया आमकां पडल्या उपरांत तुमकां एप्रॉक्सिमेटली 2.75 रुपयान आमी तुमकां दिता. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की सरकाराक म्हारग पडल्यार जाता, लोकांक दिवपाक जाय म्हणून आमी फ्री दिवपाक लागल्या. पण आमी जर तेजो उपयोग वेवस्थीत रित्या केलो जाल्यार निश्चित रित्या तेजो फायदो खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांक जावपाक शकता. ताजें इम्पॉर्टन्स लोकांक कळपाक जाय. इरिगेशनाच्यो सोसायटी जावप गरजेच्यो आसा. गांवांत जितक्या जाणांक इरिगेशनाचें उदीक जाय तांच्यांनी सोसायटी फॉर्म करची. आमी 50 जाण आमीच ऑपरेट करता, आमीच करता, आमीच पयशे काडटा, आमीच मनीस दवरता आनी तुमीच पयशे कलेक्ट करा. महाराष्ट्रांत अशा पद्दतीच्यो इरिगेशनच्यो सोसायटी आहा. त्या सोसायटीच्या मार्फत तांच्यांनी आनीक मोठ्या प्रमाणात रेव्हेन्यू वयल्यान ते लोकांक मेळोवन दितात. त्यो सोसायटी फॉर्म करपाक आमी आतां सुरवात करता, जेणे करून तुमचो मेंटेनन्स आनी खूब मोठ्या प्रमाणात लोक शेत लावपाकूय बी, बागायती लावपा खातीर आनी वेगळ्या पद्दतीन फुडें येवपाक शकता. आयच्या सुवाळ्याचेर हांव चड न उलयता. परत एकदां ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न जे आमी सातत्यान म्हणटा की गांवचो विकास जालो जाल्यार गोंयचो विकास जातलो आनी गोंयचो विकास जालो जाल्यार देशाचो विकास जातलो. गांव स्वयंपूर्ण जालो जाल्यार गोंय स्वयंपूर्ण जातलें आनी गोंय स्वयंपूर्ण जालें जाल्यार देश आत्मनिर्भर जातलो. आनी म्हणून तर गांवांतलो शेतकरी जो आसा, कश्टकारी जो आसा, दूधकारी जो आसा, हो म्हाका दिसता स्ट्रॉंग जावपाक जाय. तो स्वयंपूर्ण जावपाक जाय, ताका सपोर्ट करपाक जाय आनी ताका सपोर्ट करपा खातीर आमी जायती मदत ही प्रत्येकाक, म्हणजे आमी म्हणटा आमी किसान क्रेडीट कार्ड दिता, आमी सॉयल हेल्थ क्रेडीट कार्ड दिता. हाज्या पयलीं तुमी जमनीचें हेल्थ केन्ना तपासूंक नासलें, मातयेची हेल्थ कोणी केन्ना तपासूंक नासली. ते सॉयल हेल्थ कार्डूय आमी दिवपाक सुरवात केला, जेणे करून म्हाज्या जमनीन कितें कितें आसा ताका कितें दिवपाक जाय एडिशनली हाजी सुरवात आमी केल्ली आसा. प्रत्येकान बोल्सांतलें क्रेडीट कार्ड काडून दाखयता पळय न्ही रे,
तशें त्यांनी किसान कार्ड काडून दाखोवपाची गरज आसा, त्यांनी सॉयल हेल्थ कार्ड काडून दाखोवपाची गरज आसा. आणि हे जर दाखयले आसत जाल्यार खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की शेतकऱ्याक आमी स्वयंपूर्ण केलो हे आमी म्हणपाक शकतले. म्हणून तर आमच्या गांवांतल्या स्वयंपूर्ण मित्रांच्या मार्फत प्रत्येकाक कृषी कार्ड मेळचें, प्रत्येकाक सॉयल हेल्थ कार्ड मेळचें, ह्याच्या खातीर आमी प्रयत्न करता. आणि सगळे जाण मेळून आमी गांव स्वयंपूर्ण करपाक शकतले. आज परत एकदा हांव डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांचे खूब खूब अभिनंदन करता की त्यांच्या मतदारसंघात आणि तेवटेंतल्यान बाब प्रवीण हांच्या मतदारसंघात या 350 कोटीचो प्रकल्प जेन्ना हांगासर येता, ह्या प्रकल्पा खातीर लागपी म्हणजे पुराय सहकार्य तुम्ही करपाक जाय. कॉन्ट्रॅक्टराक तुम्ही जर सगळे जाण एकत्र आयले म्हणजे एखादो प्रकल्प जेन्ना गावात येता तेन्ना गांवची उदरगत जाता. जावं ती मागीर शेताच्या दृश्टीन, जावं ती टुरिजमाच्या दृश्टीन ते कशें घेवप आणि कशा पद्दतीन ते ट्रीट करप हे तुमचेर डिपेंड आसा. त्या ती गांवांतले तरणाटे आसतले की गांवांतल्यो महिला भगिनी आसतल्यो, ह्या सगळ्या जाणांनी म्हाका दिसता आमी एकत्र येवन जर गांव स्वयंपूर्ण करपाची संकल्पना काम केलें जाल्यार निश्चित रित्या गांव स्वयंपूर्ण जातलो. हे परत एकदा हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता आणि आयच्या ह्या प्रोजेक्टाच्योय तुमकां शुभेच्छा दिता. इतकेंच सांगून म्हजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं.